तुम्ही तुमच्या कामागारांक पिडा पीड दितात तुझ्या घरा काम आसात तुका जिंदवार आसा तूं बरें न्हिदोन आसाय हां हांव जिंदवार हांव खायना म्हाका भूक लागता देखून हांव आज काम करना फॅनाच्या मुळा बरें न्हिदोन वो बसून आसाय तवळ तवळ येताय वतान काम करतल्या तुझ्या कामागारांक गाडी दिताय मारताय जोर करताय जाल्यार पिडा पीड दिताय जाल्यार तांकां बरें पोटाक दिनाय जाल्यार तांकां बरें खाण पिवण दिनाय जाल्यार तुजो उपास खंयच्या कर्माक सांगा खंयच्या कर्माक तो उपास देखून पळया तुम्ही उपास करता जाल्यार ताचे बराबर तुम्ही लढाई करता झगडे करतात खंय गेला येबो घरा उपास शुक्रार उपास माय सुनेचें झगडें आवय पुताचें झगडें घोव बायलांचें झगडें भाव भयणीचें झगडें गाळी शिराप मोसर राग द्वेष ओमतन बरोवन ओमतता पूण आमी उपास करता जेविना पोटाक चिटको दिता कित्याक खंयच्या फायद्याक सांगा तुम्ही लढाई झगडी करता दया नासतना मुठी मारतात न्ही मुठी मारतात बायलेक टोपो टोपो करून थोडी पटी गो बायलेक मारता मुठी कित्याक असो हांगा बसलाय पेंटेंत भायर घरा गेल्यार बायल मारता फादर म्हणून एकलो जातलो म्हणटा पेंटेंत सदां बसचें ताणें तो कामां वचना इल्लोय प्रायज जाल्या तूं कितें सायब हांगा सदां घरा गेल्यार बायलेचे मार खावचे कोणें वता उठलें बसलें मारचें हांवें म्हळें तुजे बायलेक दीस पळयचे आपूण उरूं ना ताणें म्हाका गुर्तना मागीर फाटीं पयल्या उपरांत परतून सोडटी जाल्यार कित्याक आपूण हाडलीं बद्र्या म्हणून तुवें बियान म्हाका आपूण उरूं ना कोण ना असो न्ही पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक जावचें ना तुमी करता तो उपास तुमच्या फायद्याचो तुमच्या स्वार्थाचो तुमच्या मोसराचो तुमच्या हग्ग्याचो फरीकपणाचो उपास तुमी करतात जाल्यार तो सर्गाक व्हरूंक पावचो ना ओ काळ मागण्याचो काळ कितें व्हडल्यार सांगा ओ काळ सांगा ओ काळ सांगा ओ काळ मागण्याचो काळ ओ काळ मागण्याचो काळ हांव सांगता ताच्या प्रमाण कळ्ळें हो काळ मागण्याचो काळ हो काळ मागण्याचो काळ हां कोलो काळ वो काळ मागण्याचो काळ हां मागण्याचो काळ देखून हाका प्राजीत काळ म्हणटात न्ही भक्तीच्यो कोरण्यो आदारचो काळ म्हणटात वा मागण्याचो काळ कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा बहुपुरब्यान ह्या काळाक महत्व दिता आनी म्हणटा सगळ्यो तुमच्यो संवसारी कार्य संवसारी आडंबर संवसारी सगळ्यो संगती सगळ्यो पयस न्ही थोडी मास मासली काही नात न्ही शुक्राराचे उपास दवरतात न्ही कुर्सावाट करतात मिसां घेतात पुलां माळयनात बिडी सिगरेट पियेनात थोडे काडकाय काडनात न्ही थोडे न्हायनात 2.5 दीस पुरा निचेव आसा साबू बरो उरता न्ही उदक उरता साबू उरता न्ही करतात पूण आमी कितेंय करता तें कोणा खातीर करी जाय सोम्या खातीर खम्याक तुवें कांय करची गरज ना म्हज्याच खातीर कळ्ळें कितेंय करता जाल्यार कोणा खातीर म्हज्या बऱ्यापणा खातीर उडासतो सोम्या खातीर करता जाल्यार सोम्याक आमी कांय करीचें म्हण आसा तुवें केल्ल्यान सोम्या बाचावी मेळटा गे सोम्या बाचावयची गरज आसा गे सोम्याक सुटकेची गरज आसा गे सोम्या खातीर आमी मागणी पेटोवची नाकात सोम्या खातीर आमी उपवास करचो नाका सोम्या खातीर आमी दंडवणी करची नाका कोणा खातीर कर म्हज्या खातीर हां तुज्या बाचावे खातीर देखून तुवें ही दंडवणी हे मागणे एक बऱ्यो करण्यो करतना तुवें तुज्या बऱ्यापणाक म्हणची तिजें देवाच्या बऱ्यापणाक न्ही देवाक ती गरजच ना पूण तें बरेंपण लाभचें जाल्यार तुवें ती करच्यो दंडवण्यो करच्यो करण्यो कश्यो आसूंक जाय
कशें आसूंक जाय देवाक मिसूंक जाय कशें आसूंक जाय देवाक सड्ड वड्ड करून उलोवंक म्हाका जायना अल्टार उलयता समजून घेया कितें देवाक मिसूंक जाय देवाक मानवल्ल्यो जावंक जाय आमचें बरेंपण कोणाच्या हातांत आसा दिया आमचें बरेंपण देवाच्या हातांत आसा आमचें बरेंपण कोणाच्या हातांत आसा आमचें बरेंपण देवाच्या हातांत आसा आनी हें बरेंपण देवाच्या हातांतलें आमी जोडिचें जाल्यार पळया आमी कोणा खातीर आमी उपास करता म्हज्या बरेपणा खातीर कोणा खातीर म्हज्या बरेपणा खातीर हांवें उपास करचो देवाच्या वा सोम्याच्या न्ही स्पश्ट उडास दवरा हांवें भेटोवची मागणी म्हज्या बरेपणा खातीर उडास दवरा कोणाच्या देवाच्या न्ही सोम्याच्या न्ही आनी म्हज्या बरेपण हांवें जोडयें जाल्यार हें बरेपण कोणा लागीं आसा देवा लागीं कोणा लागीं आसा सोम्या लागीं आसा देवा लागीं आसा सोम्या लागीं आसा जेजू लागीं आसा वय गे जेजू लागीं आसलें बरेंपण हांवें जोडचें जाल्यार हांव ह्यो करण्यो करता जाल्यार कोणाक मानवल्यो जायच्यो त्यो देवाक मानवल्यो जालो जाल्यार आनी सोमी आपल्या बोल्सांत हात घालता आनी तुका दिता कळ्ळें गी ना जाल्यार सोमी असो आतां ताच्या बोल्साकच वचना थोडो कांय इल्लोसो बोल्साक वचत भायर येना कांय थोडे भायर येत मूठ आसत पूण तुज्या हातांत पडना उडास दवरा ह्यो संगती उडास दवरीचे तुमी देखून पळया इसाया प्रवादी हाच्या पयल्या वचपांत पळया हांगासर इसाया प्रवाद्या मुखांतर देव लोकांक कसलो संदेश दिता पळया कितें म्हणटा थांबोन आसतना बोब मार तुत्रे परी तुजो थाळो उबार ह्या काळार थांबोन आसतना तुवें बोब मारीस थांबोन आसतना बोब मार खंय मार्केटीन न्ही घरान न्ही गाळी दिवन बोब मार शिराप दिवन बोब मार न्ही बगार देवाची स्तुती करणं थांबोन आसतना बोब मार देखून ह्या काळार पळया निरंतर रितीऱ्यो आसात न्ही गी वय की न्ही निरंतर रितीऱ्यो आसात एणे तेणे सगळ्यांक म्हाकाय आसात ब्रदर प्रकाशाक आसले सगळ्यांक आसात रितीऱ्यो निरंतर वय गी आतां कितें करी जाय निरंतरी तुमी निरंतरी देवाची स्तुती करी जाय हांगासी रितीर जाली पूण जाल्यार ऑनलायन रितीर आसात न्ही गे त्यो करी येता आमकां वय गे बसून कालें करूंक बसून रितीर करचे तुत्रे परी तुजो थाळो उबार तुत्रे परी तुतरी कोता न्ही तुतरी म्हळ्यार घालें पुंगचें घालें तें कोणें कालें हाडलां थंय दडबडता उडलता हांगा तर रांदून जेवतात की कितें इगर्जेन आयदनां उमथीं घालता उडलता थोड्या भूक लागल्या टिफीन हाडल्या कोण घालून घालचें मागीर जेवा दिसल्या उपरांत तूं तेरे परी तुजो थाळो उबार कितें उबार तुजो थाळो उबार म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर कोणाक सांगता देव इसाया प्रवाद्या सांगता वस ह्या लोकां मदें वस थांबोन आसतना बोब मार अरण्यान बोब मारतलो थाळो कोण जालो स्नानीक जुवांव जालो अरण्यान बोब मारतलो थाळो लोकांच्या परिवर्तना खातीर तुमची पातकी जिनी सांडा पळया अरण्यान बोब मारतलो जुवांव कितें म्हणालो वेळ लागीं पावला तुमची पातकी जी सणा बरी खबर सतमाना पळया कितल्या अपुर्बान देवाचें उतर इसाया प्रवाद्या बरी स्नानीक जुवांव परगट केल्लें गोताय मरुभुमींत वचून मरुभुमींत तो जियेतलो थंय जावन येवन शहराक येतलो मरुभुमींत जावन शहराक येतलो शहरांत येवन रस्त्या देगांनी ओडवो शहरांनी उंचाया जाग्यार उबो रावन बोब मारतलो कळ्ळें गी तो कितें म्हणटालो हांव अरण्यांत बोब मारतलो ताळो मात्र ताळो पळया येवन कितें म्हणटालो वेळ लागीं सांगा वेळ लागीं पावला तुमची पातकी जिणी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचें राज्य लागीं पावला मोगाचे बाबडी न्हू बोवा पुरब्याचीं उतरां पूण थोडे आसात पळय ह्यो स्नानीक जुवांव परगट करतना आयकोनी आयकनातले बरी गेले आयकोनी
हां ऐकू नाही ऐकनातले बरी कान्यांक गुड दे गल्ले बरी सीधा गेले तीक्ष्ण उतरांनी उलयतना थोडे असं लागले आणि म्हणाले ताची तकली फिरवल्या कोण ते सत्यवंत मनीस न्ही भक्तीचे मनीस न्ही देवा सवय आशिल्ले न्ही ते देवसरा सवय आशिल्ले खोटे मनीस स्वार्थी मोसरी रागीस हंकारी गर्वी अनितीचे मनीस शास्त्री फरीजीव तसले समजले की तसल्यांक स्नानीक जो कितें म्हणटा हत्त आग्याच्या पिलानो पळ्या कोली उतरां म्हळ्यार ताची हत्त आग्याच्या पिलानो येवंकसच्या क्रोधातून बाचाव जाता म्हूण तुका कोणें सांगला येवंकसच्या क्रोधातून बाचाव जाता म्हूण तुमकां कोणें सांगला पळ्या आनी तो मुंदारू म्हणटा रुखाक कुराड मारन जाल्या रूख अशें बेंड जाला आतां पडोवंक मात्र बाकी आसा तुमच्या मांड्यार पडटलो तुमची पेंकटां मोडटलीं हाडां पिठो जातलीं हां मागीर आस्पत्रेंत बँडेज घालून आसतल्यात पातकेजीनी सांडा आनी ताणें कितें केलां वयर आसलेल्यान आसडूंक कितें केलां हां आसडूंक वता तुमकां ಗೊತ್ತು ನಂಗೆ ಸೂಪ್ ಗಾಲೆ ಪಿಯು ಸೋಗಿ ತಡಪೆ ಸೂಪು ಬಿಡಿ ಎಸೋ ಬಿಡಿ ಬಂತಲ್ಲ ಹಂಗೆ ಸೂಪ್ तुम्ही चिंता करू बिडी बनतलो की म्हणून बिडी बनतलो बिडी ओडी नातलो मात्र कळलें की तांबडी सुतां धवी सुतां हळडुवी सुतांची बिडी आसा न्ही निशार बिडी रायफल बिडी भारत बिडी तें गोत्ता म्हाका हां कळ्ळें गणेश सुलतान मस्त आसा आणखी सांगचे जाल्यार आतां बिडयेचे विशय नाकात मगाच्या भावपणी न्हू पळया सुपो बिडयेचे कोले आनी पिठो घालचे तडपे ताणें आसडूंक सुरू केलां आसडूंक कोणाक गोत्ता आसा कितले जाण आसडूंक गोत्ता हांगा आल्ल्याक आसडूंक गोत्ता पळया गी शी हां आसडटाना फाटल्यान 8 बोटां बडयतात न्ही टपा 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 हां बडोवंक गोत्ता तुमकां आतां गोत्ता म्हूण दिल्या जाल्यार तांदूळ सकयल पडत तडपे आतां म्हाका गोत्ता एक तोडपेन तांदूळ बाय आसून काड गो कुंडो आं मागीर पुरो लोणयेन मागीर उंडो घेवन मागीर येती आज शुक्रार उपास म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आसडूंक सुरू केलां कोणें देवान आसडूंक सुरू केलां बरें तो तुप्यान भरतलो नाका जाल्ली पोल उज्याल घाल लासतलो ओ तो काळ तुज्या परिक्षेचो काळ देखून ह्या काळार तुवें कितें करीसय कितें करीस भक्तीच्यो बऱ्यो करण्यो देवा मानता तसल्यो जावंक जाय देखून इसाया प्रवाद्या सांगता वस थांबनासतना बोग मार तुतुरे पुरी तुजो थाळो उबार म्हज्या परजेक तांचो गुन्यांव परगट कर तांचे गुन्यांव परगट कर जाकोबाच्या घराण्याक आपली फातकां आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी तो म्हजो वाटो वळखूंक रेखतात तांचे लागीं वस आनी हो इज्रायलाचो लोक देवा लागीं मागतालो आनी म्हणटा देवा लागीं लोक आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हण उपास करचो हो लोक उपास थोडे फावटी आमचे तशें जाता जिवीत न्ही गे सगळो काळ थोडे फावटी बुधवार आनी शुक्रार उपास करून आमी आसता हरी एक शुक्रारा कुर्सा वाट सुकयना रेतीर सुकयना उपास सुकयना पूण मागिल्लें मेळना देखून आमी मनशां आसा आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी केल्ली दंडवणी आमी केल्लो उपास आमी भेटयलेली मागणी आमी केल्ली रेतेर तूं पळयनाय जाल्यार कित्याक हांवें प्राजीत करचें कित्याक हांवें प्राजिताचो सुकाळ आदारचो कोण गेकलो म्हाका फोन म्हणटा फादर हांव पुरो ह्या वर्सा प्राजिताची करनींत करना उपासी करना सिंजीचो बुधवाराय वचना सिंज घालना मिसाक वचना कुर्सा वाट करना कित्याक म्हळ्यार
7 वर्सां हांव केरळाची लॉटरी काडना सांग एक्की पटी उठोवना म्हाका केरळाची कितली 5 करोडांची लॉटरी उठोवंकूच नाही ताका देखून वो बिलकुल करना म्हणून हांवें म्हळें 5 करोड घेवन खालें करताय साहेबा ते मेळ्ळ्या उपरांत न्ही मागीर सांगता म्हणलो हां जायतीं स्वप्नां ताच्या जिवितांत पूण ती गरजेची न्ही गे ते 5 करोड मेळ्ळ्या पुक्क जायत संतोश अनंत मी कोणाचे जातले देखून देवान म्हणा तुजें काळीज वीक आसा मस्त वीक आसा कळ्ळें 5 करोड उठले म्हणटाना त्या संतोशान तुजें काळीज पुक्क जायत देखून तुका हांवें उठोवन येतलें तूं बरें केलां म्हणून तुवें जियेचें थोडे पटी देवाची मांडावळ तशी आसा म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आमचे चिंताप तशें देखून पळया कित्याक पूण आमी प्राजीत करचें तवळू देव म्हणटा इसाया प्रवाद्या मारिफा तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो चलयतात धंदो न्ही तुमचो धंदो चलयतात तुमचे बिझनेस करतात तूं उपास करताय कळ्ळें गे उपास करताय तुका कुंकडाचें मांसाचें आंगड आसा उपास करताय कळ्ळें गे मांस तुकून दिताना कितले ग्राम दिताय 900 ग्राम मात 100 ग्राम भितर कळ्ळें उपास करून कितें फायदो समजलें तुका पेट्रोल पंप आसा तूं पेट्रोल घालताय हां 1 लिटर पेट्रोल घालचो कितलो 900 मात 100 भितर कितें फायदो न्ही तूं ताकडेन तुकून काण घेताय कळ्ळें मिरी काण घेताय पोपळां काण घेताय कळ्ळें गे पूण काण घेतना तुज्यो स्केल केदाळे असत कळ्ळें तुका तो लाभ जावचो जाल्यार तुवें उपास करून कितें फायदो धंद्यांत तुजोच फायदो पळयताय पेल्याक तूं चीट करताय पेल्याक तूं दोको दिताय पेल्याचे अपारसिताय जाल्यार तुवें प्राजीत करून उपास करून कितें फायदो तुमी तुमच्या कामागारांक पीड दितात तुज्या घरा काम आसात तुका जिंदवार आसा तूं बरें न्हिदोन आसाय हां हांव जिंदवार हांव खायना म्हाका भूक लागता देखून हांव आज काम करना फॅनाच्या मुळा बरें न्हिदोन वो बसून आसाय तवळ येताय वतान काम करतल्या तुज्या कामागारांक गाडी दिताय मारताय जोर करताय जाल्यार पीड दिताय जाल्यार तांकां बरें पोटाक दिनाय जाल्यार तांकां बरें खाण पिवण दिनाय जाल्यार तुजो उपास खंयच्या कर्माक सांगा खंयच्या कर्माक तो उपास देखून पळया तुम्ही उपास करता जाल्यार ताचे बराबर तुम्ही लढाई करता झगडे करतात खंय गेले घरा उपास शुक्रार उपास माय सुनेचें झगडें आवय पुताचें झगडें घोव बायलांचें झगडें भाव भयणीचें झगडें गाळी शिराप मोसर राग द्वेष ओमतन बरोवन ओमतता पूण आमी उपास करता जेविना पोटाक चिटको दिता कित्याक खंयच्या फायद्याक सांगा तुम्ही लढाई झगडी करता दया नासतना मुठी मारतात न्ही मुठी मारतात बायलेक टोपो करून थोडी पटी गो बायलेक मारता मुठी कित्याक असो हांगा बसलाय पेंडेंत भायर घरा गेल्यार बायल मारता फादर म्हणून एकलो जातलो म्हणटा पेंडेंत सदां बसचें ताणें तो कामां वचना इल्लोय प्रायज जाल्या तूं कितें साहेब हांव सदां घरा गेल्यार बायलेचे मार खावचे कोणें वता उठलें बसलें मारचें हांवें म्हळें तुजे बायलेक दीस पळयचे आपूण उरूं ना ताणें म्हाका गुर्तना मागीर फाटीं पयल्या उपरांत परतून सोटी जाल्यार कित्याक आपूण हाडलीं बद्र्या म्हणून तुवें बियान म्हाका आपूण उरूं ना कोण ना असो न्ही पळय म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो आज तुमी करतात तशें जाल्यार उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक जावचें ना तुमी करता तो उपास तुमच्या फायद्याचो तुमच्या स्वार्थाचो तुमच्या मोसराचो तुमच्या हग्ग्याचो फरीकपणाचो उपास तुमी करतात जाल्यार तो सर्गाक व्हरूंक पावचो ना तुमचो ताळो तुमच्या उपासा मुखांतर सर्गाक पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुमची मागणी तुमी करतात जाल्यार तुमचो थाळो सर्गाक पावोवंक तुमच्यान जावचें ना जर तर असल्यो करण्यो कर्ण तुमची मागणी करतात तुमची दंडोवणी करतात तुमची कामां करतात उपास करतात तेन्ना तुमचो थाळो सर्गाक पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भाशेन तुम्ही तकले बागयतात उपास कर आज म्हाका उपास काम करूं जायना जायना उपास करनासतना उपास करन कामाक रजा घालूं जाता म्हाका एकलो फोन करता फादर आज हांवें रजा काडची कित्याक उपास फादर हांवें म्हळें घट्ट जेवन ये उपासच नाका तुका आज तुजो उपास हांव करता घट्ट जेवन ये उपासच नाका कम टू द स्कूल
सांगून सांगले होय म्हज्या मोगाच्या पळया अशें जाता थोडे पटी देखून गोणयेचेर आनी गोबराचेर तुमी आड पडटात गोणयेचेर आनी गोबराचेर म्हळ्यार गेल्ले गेल्ले आड पडचें भूक लागल्या उपास उपास उदक पियेना वचून गोबराचेरय आड पडटात गोणयेचेरय आड पडटात गोट्यांतय आड पडटात कावंडेचेरय आड पडटात न्ही कोलयेच्या मुठ्यारय आड पडटात सगळे गेल्ले गेले देखून खाले रे गेल्ले रे पडटाय म्हणटात थोडी खालें गो गेल्ले रे पडटाय पळया असलो उपास हे रितीन तुमी करतात तो दीस असलो उपास हे रितीन तुमी करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हणून तुमी चिंतात म्हाका पसंद ना बिलकुल पसंद ना असं जाल्यार तुमी उपास आनी सरस्परा म्हणटात असलो दीस म्हणटात बिलकुल ना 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 हांव पसंद करता तो उपास हो पळया देवान पसंद करचो उपास हो अनितीच्यो संकळी मोडा अनितीच्यो अन्याय करच्यो पेल्यांक लुटच्यो पेल्यांक वायट करच्यो अनितीच्यो संकळी मोडा जुवांचे बांध सोडया तुमच्या कामागारांक तुमच्या कश्ट तुमच्या आदी हाती असलेल्या तांच्या खांदावयर दिल्लें वजें हळू करा दगद सोंसतल्यांक सुडका दिया कश्ट भोगतल्यांक सुडका दिया हर एक जू मोडून उडया हर एकल्याचें वोजी कितें आसात बायलेचें वोजें आसा गोवाचें वोजें आसा भुरग्यांचें वोजें आसा तें मोडून उडया कुमो करा फाटीं दिया सकाळीं 5 वरांक बायल उठता सकाळींचें काम करता भुरग्यांचें करता ब्रेकफास्ट करता ताच्या उपरांत कितें पुरो गोवाचें करता ताच्या बरोबर झाडटा पुसता पुरा करता सकाळीं मागीर 8:30 दन 5 दन कामां वयता कामां जावन येता सांजेर इल्लें टिफीन व्हरता सांजेर येता परतून च्या करता हें करता तूं बसून उगोत पेपर वाचून उगोच मोबायलार लोळोन मोबायलार गेश्टून बसच्या बदलाक बायलेक इल्लें कुमो कर ताचें जू इल्लें हळू कर ताचें कश्ट इल्लें हळू कर वय की न्ही कितें बरेंपण आसा पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कितें बरेंपण आसा देखून उडास दवरा देखून हर एक दगद सोंसतल्याक सुडका दिया हर एक जू मोडून उडया भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदर रातल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरून दिया तुमच्या संबंद्यांक सडी नाकात तुमच्या घरांत असलेल्या कुमक करा एक दीस एक बायली म्हणटा म्हणजे की फादर हांवें म्हज्या गोवाचे पयशे सोदल्यात हांगा म्हळ्यार हांवें म्हजे गोवाचे पयशे सोदल्या कित्याक तूं दिना फादर म्हाका कर्सागर दिना कित्याक सोदले कालें गेलीं सोद कांय ना फादर म्हज्या दुवेक बड्डेक एक ड्रेस काडून गेलो पळय तिच्या दुवेक बड्डेक ड्रेस काडून घेवंक गवाचे पयशे सोरीचे पडले तो दिना विचारल्यार दिना कंजूस कोणसो देखून आस दवरा दिया आसलेलें दिया हांवें म्हळें गोगाली कानाक आसा फादर तोटो माडी पुरो आसा दियेत ताका पण दिना तशें जावंक नजो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हेरांचे जू इल्लें हळू करा तांची मोगणां समजून घेया पारकिया इल्लेशें दिया तुमच्या संबंधांक सणी नाकात तेदना पळया यसोल्यो पुरो बऱ्यो कर्ण जाताना कितें जाता तेदना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो तुमचे गायी बेगीन बरें जातले पळया तेदना तुमच्या संबंधांक सडी नाकात तेदना फांत्याच्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो सांगा फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो तुमचे गाय बेगीन बरें जातले तुमचे नितीवन तुमचे फुडल्यान वेतले सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तुम्ही उलो मारतात तेदना सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो सर्वेस्परा तुमी आपयतल्यात आनी सर्वेस्पर म्हणटलो हांव हांगा उलय त्या पुरबायचे म्हजे मोगाचे बाबडी हांव शिकून खऱ्या काळजान मागणें उपास दान धर्म दंड उण्यो करता जाल्यार हे सगळे प्रतिफळ आमी काडूंक शकतले हांव असलो प्रतिफळ काडचो काळ जावं दी म्हणून हे विशेष करून ह्या संदर्भार मागया जेजो म्हणटा जर तर तुमी तुमच्यो करण्यो बऱ्यान करनात जाल्यार कसलोच प्रतिफळ बापा तावन तुमकां मेळचो ना बरो प्रतिफळ मेळचे खातीर आमच्यो करण्यो देवा मानता तसल्यो जावं दी म्हूण मागया.